हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। आज गोंयच्यो सगळ्यो शाळा सुरू जाल्यो आनी आमची माणकुली भुरगीं आपली दफ्तर घेवन किंवा बुकां घेवन आपल्या आवय बापा बरोबर स्कुलान गेली आनी पयलो दीस आसल्या कारणान 10 आनी 10:30 स्कुलां सोडली की भुरगीं वेवस्थीत घराय पावली। आतां अर्द्या वरा पयलीं हांवें पळयलें आमचो एज्युकेशन डायरेक्टर आसा जिंगडे बाब, तेणी सांगलें कितें गोंयच्यो खंय जवळ जवळ 18 ते 20 शाळांचे दुरुस्तीचें काम अजून जावपाचें आसा। सगळ्यांक फेलियर एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो म्हणटा हें हांव, कारण कशें आसा पळय, सरकारा कडेन करोड रुपया आसा इव्हेंट करपाक। साळगांव इव्हेंट केलो, करोड रुपया खर्च केलो हेरिटेजच्या नांवान। पणजेन 2 फेस्टिवल जाले, एक जालो फिश फेस्टिवल, दुसरो जालो काजू फेस्टिवल, करोड रुपया खर्च जाले। आनी एज्युकेशन डिपार्टमेंटाच्या अंडर येणाऱ्यो ज्यो आमच्यो शाळा आसा त्यो दुरुस्ती करपाक सरकारा कडेन पयशे ना। हेच्या सारकी अधोगती आनी कितें? अरे सरकाराक कळपाक जाय शिक्षण हो सगळ्यांत म्हत्वाचो भाग प्रत्येक भुरग्याचो। फर्स्ट प्रायोरिटी खरें म्हणल्यार एज्युकेशन डिपार्टमेंटान दिवपाक जाय आसले कशें शाळा दुरुस्ती करपाक। इव्हेंट तुमकां टायम टू जाता तुमचे कडेन, थंय तुमी कमी पडना मरे कशेंच मरे, कित्याक थंय विटामीन एम आसा न्हू। एज्युकेशन डिपार्टमेंटान शाळा दुरुस्ती करून तुमकां विटामीन एम गावचें ना। आज एज्युकेशन डिपार्टमेंट मुख्यमंत्र्या कडेन आसा। मुख्यमंत्र्यान खरेंच दखल घेवन जेन्ना 4 तारखेक तुमी स्कूल सुरू करपाचें आसलें न्हू, एटलिस्ट 10 दीस पयलीं तरी सगळ्या शाळांची दुरुस्ती जावपाक आसली। आयज जिंगडे सांगता शाळाचे काही फॅन ना म्हणटा, लायटीचें काम जावना, छपरां ना। आयज पावस सुरू जाल्लो आसा, एज्युकेशन डिपार्टमेंट खंय न्हिदलेलें आसा? ज्या भाऊ साहेब बांदोडकरान गांव ते शाळां शिकेल त्यो टिकेल योजना सोडून प्रत्येक भोवजन समाजा खातीर शाळा ज्यो बांदलेल्या त्यो शाळाची परिस्थिती कितें जाल्ली आसा गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आसा। एका कारणीभूत फक्त सरकाराचें हें फेलियर। म्हाजे मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी आसा, अशें तर एज्युकेशन डिपार्टमेंट जायना जाल्यार तें डिपार्टमेंट काडून एखाद्या स्वतंत्र मंत्र्या कडेन दिवचें, जेणे कडून तो वेवस्थीत तें डिपार्टमेंट चलयतलो। देव बरें करूं।